जर तुम्ही काल एक स्टेटमेंट केलं, जर आमकां बीजेपीन 12 सिटां दिली जाल्यार आमी युतीक वयतले. तुम्ही पयलीं म्हणटाले की बीजेपी वांगडा युती करप म्हणजे आत्मदहनाचो प्रयत्न. सो तुम्ही आता जो काल स्टेटमेंट केला बीजेपीन 12 सीट दिल्यार आमी तेंच्या वांगडा वयतले, म्हणजे तुम्ही आता जो स्टेटमेंट हांवें सुरवाती पासून दिला तो स्टेटमेंट कुशीन दवरून लास्ट तुमच्या मनशान जो प्रश्न विचारला ताजेर जे आन्सर हांवें दिलां तें वेगळेंच जालां आनी त्या खातीर ही सगळी करामत जाल्या. पयली गोश्ट म्हणजे हांव बांदील आसा मोगो पक्षाक. मोगो पक्ष जे डिसिजन घेता ते फायनल डिसिजन आनी ते एक्झिक्युटीव कमिटी आनी तांणी एक डिसिजन घेतला की खंयच्याय परिस्थितीत एज ऑन टुडे आमी म्हणटा ते भारतीय जनता पक्षा बरोबर युतीत ना. पूण पत्रकार आनी मिडिया प्रत्येक फावटी तोच प्रश्न रेज कित्याक करता हें म्हाका खबर ना. जेन्ना हे मोगो पक्षा विशीं क्लियर आसा आनी कालचो जो म्हजो इंटरव्यू जाला तो सगळो इंटरव्यू पळया. सगळो इंटरव्यू जो सुरवाती पासून जर पळयलो लास्ट ज्या पत्रकारान मिडियांतल्या पत्रकारान म्हाका प्रश्न केला ताजेर म्हटला आतां कितें म्हणून सांगू अशें म्हटलां हांवें आनी त्या नंतर तें म्हटलां. नंबर 1 आमी 3 फावटी आत्महत्या केल्या हें सत्य आसा. 2012 जी युती केल्ली ती युती 2016 भारतीय जनता पक्षान आमकां दोनूय मंत्र्यांक काडून तोडली. 2017 इतलें आसून तांचे आमी सरकार केलें. भर सादारण एका वर्सा भितर तांणी परत आमकां काडून उडयलें आनी अशे परिस्थितींत तांचे बरोबर मोगो पक्ष कसो वतलो हाजो साराचार विचार पत्रकारांनी मिडियांनी आनी आमच्या कार्यकर्त्यांनी करपाक जाय. तातूंत भरीव योगदान मोगो पक्षाचें आसा. हें स्कूल सुद्दां 1967 भाऊसाहेब बांदोडकरान तयार केल्लें. म्हणजे ऑथॉरिटी जरी आर्च बिशप किंवा बाकीचे आसले जरी हातभार सगळो भाऊसाहेब बांदोडकर आनी भाऊसाहेब बांदोडकर मोगोचो अध्यक्ष आशिल्लो आनी मुख्यमंत्री आशिल्लो. आनी हें सगळें आमी जाणा परत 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 तेच क्वेश्चन जर विचारले मिडियान शेवट बेजार जावन कोण ना कोण कितेंय तरी उलयता. पयर तशेंच तृणमुला कडेन जेन्ना 40 आमदार तांणी आपूण उबे करता म्हणून सांगला म्हजो तांचे कडेन गठबंधनाचो प्रश्न खंय येता. आमी अशें म्हटलां खंयचोय जर पक्ष आमचे कडेन आयलो आसत जाल्यार 12 मतदारसंघात आमचें जें काम चल्लां तें उमेदवार 12 गांवांत सावर्डे मतदारसंघात काम करता. बिचोले मतदारसंघात आमचो नरेश सावळ करता. मांद्रे मतदारसंघात आमचो जीत आरोलकार करता. प्रवीण आर्लेकार करता. त्यानंतर महेश करता. दीपक करता. डॉक्टर केतन भाटीकार करता. ते संकेत मुळे करता. हांव स्वता आसा. हें सगळें खबर आसतना परत परत तेच प्रश्न विचारूंकूय म्हाका दिसता मिडियाचें आनी पत्रकाराचें चूक आसा. न्ही तुमी 18 म्हटलें आमी 12 फिक्स केल्या. 13वो आमचो चालू आसा आनी 6 मतदारसंघांत परत आमी आमचे जे कार्यकर्ते आसा तांचे कडेन विचारपूस करून मुखार वचपाचो प्रयत्न करता. हें हांव परत रिपीट करता. मोगो पक्षाची कमिटी जे डिसिजन घेतली आमचे एक्झिक्युटीव कमिटी मिटिंगेक तें फायनल आसा. उगीच कित्याक कितें चलोवचें न्हय. परत परत ते प्रश्न विचारचे न्हय. कारण गोंयांत सगळे लोकां मदीं चेंज जाय हें ठरलां. ही चेंज कितें आसतली तें आमकां थोडे दिसा भितर कळटलें. सादारण म्हजे म्हायती प्रमाणे क्रिसमस जो आसा हो जसो आमचो दिवाळी आनी ह्याचो सण आसता आमचो चवथीचो तसो